देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेस्तांक देव मनीस जावन मनशा कुळाची सोडवण करूंक आयला म्हणून आईची शिबवार्थ आमकां स्पश्ट करता. जर तर आमी निर्गमन बुकांत पळोवंक गेल्यार ज्या बंदडांत आशिल्ल्या इस्रायलकारांक सोडवण करूंक देवान मोइजेक विंचलें आनी मोइजे त्या वेळार देवा कडेन विचारता, जर तर त्या इस्रायलकार तुजो देव कोण म्हणून विचारल्यार, ताचें नांव कितें म्हणून विचारल्यार आमी कितें तांकां सांगचें? आनी असल्या वेळार देव मोइजेक सांगता, म्हजें नांव तांणी विचारल्यार जो आसा तोच हांव म्हणून तांकां स्पश्ट कर. आनी आयची शुभ वार्ता आमी पळोवंक गेल्यार जेजू आज आमकां स्पश्ट करता, जर तर तुमी म्हाका सतमनात जाल्यार तुमी तुमच्या पातकांत मरतल्यात. आनी ह्या वेळार ते विचारता, तूं कोण? जो आसा तोच हांव. पळया मोगाच्या भाऊ भयणीनो, देवच मनीस जावन म्हजी आनी तुजी सोडवण करूंक ह्या संवसाराक आयला. ही जावन आमी भाग्गी. आमी पयले वचाप जर तर पळोवंक गेल्यार त्या इस्रायलकार देवा विरोधशीन उलयतात. आमकां इजिप्तांतली कित्याक तुवें भायर हाडली? आरण्यांत मरोवंक हाडलें तुवें आमकां? हांगा कान ना, उदक ना, आमकां दोशी करिनातल्या ह्या कानाचो आमकां कांटोळ आयला. आनी देवा विरोध ते उलयतात मोगाच्या भाव भयणीनो. देवा विरोध उलोवचे, देवा तावन पयस वयचें ते पाताक जावन आसा. देखून सरस्वरान लोकां मदें विकाल सोरोप धाडलें. ते लोकांक साबले आनी तांची जायतलीं जाणां थंय मेलीं म्हणून आमी आयचे शुभवार्तांत पळयत, ह्या पयल्या वचपान पळयत. तेन्ना लोक मोइजेसाशी आयलो आनी म्हणलो, सरस्पर आनी तुजे विरोध उलोवन आमी पाताक केलां. चोरपाक आमचे मदें काडचे खातीर सरस्परा लागीं विनाती कर. देखून मोइजेन लोकां पासत मागलें आनी सरस्परान मोइजेक म्हळें, एक पितूळचो सोरोप कर आनी तो एका खांब्यार उबार. सोरोप साबलेले व्यक्तीन ताचेर दिश्ट घाल्यार ती वाचतली. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, हो सोरोप संकेत जावन आसा पाताक. सोरोप संकेत जावन आसा शिराप पडलेलो. सोरोप म्हळ्यार मोगाच्या भाऊ भयणीनो, हें वीख आमच्या भितर आसा. पाताक म्हणलें एक वीख आसा. आयचे शुभ वार्तेन आमकां स्पश्ट करता, जर तर तुमी म्हाका सत म्हणटात, तुमी सासणाच्या जिविताक वेतात. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, कोणेपरा त्या कुर्सार जेजू क्रिस्ताक म्हजो सोमी आनी धनी, म्हज्या बदलाक तो मेला कुर्सार म्हणून कोणेपरा सत म्हणला, तांचे भितरलें तें वीख वेता मोगाच्या भाऊ भयणीनो. पाताक म्हणलें तें मारेकार वीख काडूंक गुस्सो मनीस जावन जेजू ह्या संवसाराक आयला. पातकांत हांव सोडवण दिवंक, सैतानाच्या अधीन आसल्या म्हाका आनी तुका थंयच्यान भायर हाडूंक गुस्सो जेजू क्रिस्त आयला. जर तर तुवें त्या कुर्साक तुजी दिश्ट घाल्यार, म्हज्या बदलाक थंय जेजू मेला म्हणून जर तर तुवें दिश्ट घाल्यार, तुजी भितर आशिल्लें तें वीख सगळें तो सोरो पडटलो. तुजे भितर आशिल्लें पाताक, नालिसाय, गलीज सगळें पातकाचो सांबाळ जावन आशिल्लें मरण सगळें जेजूक वेता आनी तूं नवो व्यक्ती जाताय आनी तूं जियेताय मोगाच्या भाऊ भयणीनो. आनी तासो तो कुर्सार तावन मेळ्ळो जीव तुका मेळटा. कित्याक म्हळ्यार जेजू जायते कडेन सांगता, हांव जावन आसा जीव आनी जिवीत. आनी हो जीव कितें आदाम आनी एवेन तांच्या पातकाद्वारे कितें वगडयलेलो, तोच जीव जेजू क्रिस्त मनीस जावन म्हाका आनी तुका दिवंक आयला. आमेन.